Like, subscribe, and get notified. Fire erupted at a guest house in Arpora on Monday morning. Pelan Fire and Emergency Service immediately turned out and doused the fire. According to the firefighters, the cause for the fire and the estimated loss are under investigation. आमकां 10:45 कॉल येयलो आमच्या पिलेन फायर स्टेशनाक कंट्रोल रुमान 10:45 सेईंग दॅट एक लॉज हावजाक एक फायर जाला म्हणून. ओके. सो इमिजिएटली आमी गाडी टर्न आउट केली. गाडी टर्न आउट करून आमी ऑलमोस्ट 10:54 हांगा पावल्ले आसात. आमी ड्यू टू ट्रॅफिक पावल्ले आसले आमी हांगा. येवन पळयत जाल्यार तेंचो एक स्टोर रूम आसलो. त्या स्टोर रुमान तेंची बॅड्स, बुक्स आनी बाकी लॅम्प्स बी बारीक बारीक कितें आसली. फक्त धाकटो रूम आसलो तो एक अरावंड 20 स्क्वेअर मिटर. त्या रुमाक फायर जाल्लो आसलो. आमी डायरेक्ट आमचो क्रू घेवन आमी फायर फायटींग करून फायर कंट्रोलान हाडलेलो आसा. ओके. अंदाजे कितले लाखाचे लुकसाण बी अशें तेंचे जाले आसतले? आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी कॉज ऑफ फायर आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. ओके. आमी ते कळयतले मागीर कितें आसा. ओके. पूण सद्या अशें कळून येता की हांगासर शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्या कारणान उजो आमचें लागलो. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. ओके. आमी तुमकां कळयतले. आमी कळयतले.